एक कोंकणीन म्हण आसा, पोट मारून जोत केल्ले खंय वागान व्हेलें. अशी परिस्थिती जर पळयत जाल्यार सांग्या भितर आमकां दिसून येता. सांगेच्या सालावले धरण हें जावपा खातीर जो सॅक्रिफायस केल्लो, जें धरण जावपा खातीर लोकांनी आपलो गांव सोडलो, अशा स्थलांतरीत जे वाडी लोक आसा तांकां उदक आयज उसा खातीर मेळना आनी उदकाक मोठो प्रॉब्लेम. आनी उदका खातीर अहोरात्र म्हणटा तशें लोक बोवाळ मारता, आमकां उदक दिया म्हण. सरकारी वटेन म्हणटा की शेती वेवसायाक चला ऊस करात, पूण उसाक आनीक शेताक उदक जर मेळत जाल्यार खंयचो शेतकरी मोठ्या अभिमानान हे ऊस आनी शेत करता. आयज परिस्थिती आमी काकोडे पळयता, जे कुडचडे म्हाला भितर आसा. जो सालावलीचो जो कॅनल आसा, मेन कॅनल आनी इंटरनल कॅनल जो आमी काकोडे भायर सरला, त्या जर कॅनलां पळयत जाल्यार भरमसाट उदक येता. पूण तें उदक जेन्ना शेतांक सोडटा, तेंची हाफ कव जी पायपलायन आसा ती अनेक ठिकाणी म्हणटा तशी फुटलेली आसा. तशेंच उदक जें आसा तें वेस्ट जाता. हांगा जर सायडीन जर पळयत जाल्यार उदक सुद्दां शेताक वेवस्थीत पावना. हें उदक जें आसा तें मोठ्या प्रमाणांत दिसाक लाखांनी लिटर उदक जें आसा तें वेस्ट जाल्लें वयता. हांगा WRD जी आसा सांगे, हेणी खरोखरच हितूंक लक्ष दिवपा आसा. WRD मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर, हेणी हांगा ताकीद दिवपाक जाय. जें उदक वेस्ट जाता तें उदकाचेर खंय तरी कंट्रोल आसपाक जाय. कारण हांगा काकोडे अनेक लोक शेत करतात, जे आवटसायडर लोक आसात ते येवन हांगा शेत करता. त्या शेताक हें उदक पावता काय कितें, जे हाफकर पायपलायन आसा किंवा चेंबर आसा ते वेवस्थीत आसा काय कितें, हो तितकोच पळोवपाक जें आसा. कारण हांगा सुपरवायझर जे आसा ते सुपरवायझर काम करता काय ना हेंवूय तेंचेर लक्ष दिवपाक जाय. आनी जे मोठ्या प्रमाणांत हांगा लाखांनी लिटर जें उदक वेस्ट जाता तें खंय तरी उपयोगाक येवपाक जाय, कोणाक तरी तें फायदेशीर ठरपाक जाय. ज्या लोकांनी सॅक्रिफायस केलें त्या लोकांक उदक ना तें ना, पूण ज्या लोकांक हें उदक तें मेळटा तें वेवस्थीत मेळपा खातीर हांगा अठोकाट प्रयत्न जे आसा ते WRDन करपाक जाय, अशी प्रत्येक शेतकाराची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.